चेअरपर्सन केन्ना डिसायड जातलो आयज जावपाचो आशिल्लो आमची मिटींग आसा आतां मिटींग आसा हिंगा पूण हांगा न्ही हांगा आमी मिटींग करपाक ओके अशें आयकलें एका सायडीच्यान तूं दिसती पडटा दुसऱ्या सायडीच्यान दलवी हिंगा दिसती पडटा कितें आमी आमच्या कामाक येयल्ले आनी तो कोणाच्या कामाक येयलो तर उजो आयलो आसता न्ही तो दिसभर हिंगा तोय दिसती पडटा तूंय दिसती पडटा कितें आजूच येयला कॉम्पिटिशन ना आहा हांव आजूच येयला हय आजूच येयला. आमचें कितें काम आशिल्लें हांव आयलो आमचें डेव्हलपमेंटाचें पूण वाय सो मच डिले आतां तूं रेजिग्नेशन दिवन कितले दिसूच जाले न्हू ना ते प्रोसेस आसता न्ही प्रोसेस तो आसो पण डिसिजन घेवपा बाबा कोण जातलो आसा तो? न्ही ना ना तो प्रोसेस तो बरो तुमच्या भितर कितें ना आज जातली आज मिटींग आसा आमची इवनिंग तुमच्या भितर पूण डिले बा कितें प्रॉब्लम आसा सगळे बराबर आसा सगळे सुसागत आसा सगळे बरोबर आसा आनी देर ओन्ली एकूच म्हणजे फाल्यां भरतले फॉर्म एकूच भरतले तुका चान्सीस आहा परतो येवपाचो हांव रिजायन जालो ना नो हांव रिजायन जालो म्हाज्या पॉलिटिक्सान कितेंय जाता न्हू ताका लागून आमी डिवायड केलें न्ही सो वन टायम इज जालो नेक्स्ट कोण दलवी आसा ना पूण तेच न्ही आतां रातचे इवनिंग चलतलें न्ही मिटींग आसा इतलें व्हडलें कांय न्हू तें न्हू चीफ मिनिस्टर जावपाचो कोण तो कांय न्हू तें दिस इज चेअरपर्सन ना आय नो बट स्टील वाय हायड एंड सीक देन No, there's no identity. आतां मिटींग आपयतले आज इवनिंग सो टुमोरो लायकली कोण आहा तर ना तेच सांगता न्ही वी ऑल वील डिसायड टुडे इवनिंग आनी मग टुमोरो देल फील द फॉर्म पूण फाल्यां सकाळीं म्हणल्यार गमतलें हय फाल्यां फॉर्म भरता न्ही हां तेच्या पयलीं फाल्यां फॉर्म भरता आनी परवा मागीर इलेक्शन हां फॉर्माक नाल्यार सडनली दिसती पडटा मीन्स अपॉयंटमेंट ऑफ द चेअरपर्सन सो टुमोरो फॉर्म भरतले फाल्यां 12 पर्यंत भरतले ओके